गोंयची गिरेस्तकाय म्हळ्यारच कला आनी संस्कृती. ह्या कले भितर गोंयच्या जायत्या जाणांनी आपलें नांव जोडलां. ते विविध क्षेत्र आसूं, खंयच्याय क्षेत्रा भितर जो कोण कले भितर येता तो आपलें नांव जोडटात. आयज आमी सांगे वाठारांत आसा, सांगे म्हालांत आसात. ज्या मनशान, ज्या कलाकारान आपल्या कले भितर नांव जोडलां तो एक कवी, लेखक आनी आंतरराष्ट्रीय कलाकार म्हणून तेणी नामना जोडिल्ली आसा. असल्या कलाकाराची दखल घेवप हें आमचें कर्तव्य आनी आमी हें करूंकूच जाय. आज आमी आसात सांग्या म्हालांतलो क्रिस्टियानो बाब फर्नांडीस हाज्या घरा कडेन आयल्यात ताची मुलाखत घेवपाक, खास मुलाखत घेवपाक. दिसन बाब, आज तुमचें बरेंचशें नांव गाजता. ह्या कला क्षेत्रा भितर ह्या फिल्डांत तुमी आयले नंतर आज तुमचें नांव एक लेखक, एक कवी, एक नामनेचो आंतरराष्ट्रीय एक तियात्रिस्ट म्हणून तुमचें आज एक नांव तुमी जोडलां. तुमकां कशें दिसलें ह्या कलेक येवन आपलें नांव जोडपाक? सुरवातीक सांगपा म्हणल्यार म्हजो बापूय एक तियात्रीस्ट, स्टेज मॅनेजमेंट करतालो आनीक म्युजिशियन, बँजो वाजयतालो. मॉर्निंग स्टार बँड आसलें तातूंत तो बँजो वाजतालो. आनीक तो कॉमेडी कांतरो म्हणटालो तियात्रांनी. मागीर जेन्ना हांव इस्कॉलाक वचपाक लागलो मिरकल्स हाय स्कुलान, सो फोर्थान आसतना तेन्ना आमचे एक क्लासीचो संस्कृतीक कार्यावळ जाताली. तातूंत ताणें म्हाका एक कॉमेडी कांतार शिकयलें, दोलियो म्हूण. आनीक हांवें तें बयरा भाशेन आटको बिटको मारून तें कांतार म्हणलें. आनी त्या कांतराक म्हाका लोकां कडच्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. बरें म्हटलां गायलां म्हणलां. आनीक आमचो तेन्नाचो 5 बिगार फ्रांसीस सिक्वेरा, तो सर्गेस्त सोंपला. ताणें पायक म्हणपा लागलो न्ही तो, पूत तुजेच भाशेन जाल म्हूण कांतर म्हणपाक. आनीक तेन्नाच्यान मागीर आनी ताणें शिकयलें, अशी शिकयली. आनीक हांव जेन्ना परफॉर्म करतालो भुमिका कितें करतालो तो ताका सामको उमेद येताली. आनीक हे मिरकल्स इस्कॉलान एक क्लासीचो संस्कृतीक कार्यावळ केल्ले कारणान म्हाका तितून भाग घेवपाक चान्स मेळटालो आनी हांव भाग घेतालो. एकदां उगडास आसा, 8वीक आसतना, 8वी वर्गान आसतना हांवें डिफरंट कॅरेक्टर्स केले, डिफरंट हितून भाग घेयलो. एक समज 24 आयटम्स आहाय, तातूंतले 7 वा 8 हितून हांवें भाग घेयलो. आनी चोर जालो, कांतार स्वता हांवें बरोवन स्वता रचून हांवें एक कांतार म्हणलें. आनीक तेन्ना फादराची म्हणल्यार प्रिंसिपलाची उलोवप आसता, वो स्पीच आसता. त्या वेळार फादरान म्हजी तोखणाय केली. आनी तेणें कितले भाशेचे कॅरेक्टर्स केले ते पळय आनी तेंचे ते घे म्हूण सांगलें. हें आयकून सामकें बरें दिसलें. अशें करून हांव चालू आसलें. मागीर SSC आसतना 1975 10th SSC आसतना हांवें फामिलीचो एकवट म्हूण एक ल्हानशें नाटकुलें बरयलें. तें हांवें भाग घेवना तितून. सगळे आमचे क्लासीचे स्टुडंट जे वर्गांतली शिकपी भुरगीं आहाय न्हू तांकां शिकयलें. लेखना भितर ही सुरवात तुमची. हय. आनी तें नाटक करून फादरान परत स्पीचीन म्हाका काडलो. आनी कितलें बरें. आनी एक प्रायज एनावन्स केलो फाल्यां एसेंब्लीन आपण दिता म्हूण. आनी दुसरे दिसा एसेंब्लीन तेणें एक चॉकलेटी पॅकेट प्लस 10 रुपया तेन्ना 1975 तेन्ना व्हडले ते 10 रुपया दिले. आनी तितल्यान म्हणजे ती उमेद आनी वाडली. मागीर हांवें एक तियात्र बरयलो 1978 भयणीक लागून म्हूण. आनी तो तियात्र आमी इगोर्जेन केलो. आनी तो तियात्र पळयन तियात्र पळयलो उपरांत म्हाका दुसरे दिसाक आमचो मिंगल पॅरीस म्हणटा ताका आमी मिंगल पेरेरा आमचो सर्गेस्त तो म्हाका बाजरान मेळ्ळो. आनी म्हणपा लागलो तुगेलो तियात्र सारको बरो. तेणें वाखाडलो आनी तोय तियात्रीस्ट. तेणें वाखाडप म्हणल्यार म्हाका खूब. मागीर हांवें बारीक बारीक आमी नाटकां बरोवपा लागलीं.
मागीर हांवें ती रेडिओचेर सादर केल्या मगे रोमी देवधर्मी जेवणाक रोम तेच हे मागीर ती हांवें नाटकां आकाशवाणीचेर सादर केल्या एक म्युजिकल शो म्युजिकल प्ले उशीर जालो म्हूण म्युजिकल प्ले सादर केल्या मागीर अशें करून चालू मागीर एक दीस एक अंकी नाटकां सुरवात केली एक अंकी नाटकां बेज जबाबदार म्हणून एक अंकी नाटक बरयलें आनी वचत थंय हांवें फर्स्ट प्रायज घेयलो आनी बरो कलाकार आमचे आलेशेन म्हण आहा ताका मेळटालो बरी कलाकार म्हणून आमगेले शालीन म्हण एकटे आहले आनीक बरो बरोवपी बरो दिग्दर्शपी म्हणून हांवें इनाम घेयलें इतल्यान सुरवात जाली एकदां मागीर मुगेले काजार जाल्लें तेन्ना पर्सनल थिएटरान नासलो आनीक हांव घरांतलें काम करता आसतना प्रेमानंद लोटलीकर आमगेर पावलो तेच बराबर सर्गेश्ट कॉमेडियन पिटर आहलेलो आनी तो म्हणपाक लागलो फुडल्या आयताराक तियात्र तुवें आतांचे उपकार करचो पडटलो त्या तियात्रान तुवें मेन रोल म्हणल्यार हिरो रोल करचो पडटलो आतां मुगे कातराची तयार चलता न्हू तरी आसतना हांवें ताका उतर दिलें आनीक उतर दिलें आनी गेलो आनी 8 दिसां भितर हांवें तो तियात्रान भाग घेयलो आनी मुगे प्रोफेशनल तियात्र तेन्नाच्यान स्टार्ट जालो 1989 आनी त्याचे उपरांत तेगेले आनी 4 तियात्र केले आनी मागीर म्हणटा चालूच ही चालू चल्ली तियात्राची पूण आदीं तियात्रान प्रोफेशनल तियात्रान येवचे पयलीं आमी कला मोगी सांगे हाचे तर्फेन खूब एक 4 कोंकणी नाटकां पुंडलीक नायकाली केले मरणकटो सुरींग रक्तकेव आनीक मरणकटो सुरींग रक्तकेव कणकण माती हय कणकण आमी पुंडलीक नायकालीचे नाटक केले तेची दर्जेदार नाटक ओय दर्जेदार दर्जेदार कणकण माती रक्तकेव सुरींग मरणकटो आनी ही नाटकांतल्यान आमकां म्हळ्यार ती एक परफॉर्म करपाक भरपूर उमेद येता लोकांनी मानून तुमी बरें जिखले आनीक हेंच मरणकटो आमी गणेश उत्सव फेस्टिवल जाता न्हू तेन्ना बाजारान बस स्टँडार आमी तें सादर केल्लें दुसरे दिसाक एकटो येयलो एक हिंदू तो आनीक एक च्याये दुकानांत भितर सरलो आनीक सांगपा लागलो खंय तें नाटक तेणें बरें केलें म्हणून एक क्रिस्तांव चली तेगेलो मातशें तेगेलो उलोवप मातशें आमचे क्रिस्तांव भाशेन जावपा लागलें आमी सगळे हिंदू भाशेन कॅरेक्टर्स म्हणटकच तो म्हणपा लागलें ते बाकी सगळे बरें केलें म्हूण तेणें सांगलें तो ती एकटी क्रिस्तांव न्हू ते सगळे क्रिस्तांव तेजे म्हणटा तो अजाप जालो एक आमी क्रिस्तांव जावन आमी ती नाटकां करपाक एक चान्स पडलो आनी आमी तो उखलून धरलो हय मागीर आमचो विन्संट डिसिल्वा रिटायर्ड जज म्हजे फाटल्यान तो एकांकी नाटकां बरोवपाक लागलो आनी वचत थंय आमी फर्स्ट प्रायज घेयला बेनूर इल्लें आशा निराशा अशी केले मागीर तो म्हणटा पर्सनल एडवोकेट जालो मागीर जज जालो दिसता बाब आज तुमी सांगार नांव जोडलां सांगकाराचें नांव जोडलां त्या भशेन तुमी गोंयचेंय नांव जोडलां ते गोंयचें नांव जोडटा जोडून भारता भितर तूं पावले सगळ्या गांवां भितर पावले तुमी आनी जेन्ना तुमी नांव वयर सरता सरता तुमी गोंयाच्या भायरूय गेले गोंयाच्या भायर तुमी नामना जोडली तुमकां कशें दिसलें ही कला भारता भायर व्हरपाक हय सांगपा म्हणल्यार न्हू हांव पयलोच आतां तियात्रान नासता सुजर रोडालो तियात्र माऊली तेका एक एक्टर तेका भायर गेलो तेच जाग्यार मागीर हांव करपा लागलो आनी करता आसतना फर्स्ट म्हाका 1993 वर्साक आमी गल्फ टूर करपाक मेळ्ळो आनी गल्फाक वयतकच आमकां लोकां कडच्यान तो तियात्र पळयलो उपरांत बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी तेन्ना बरें दिसलें आनी एक भायल्या देशाक थंय एक मोठेपण अशें करून मागीर 1993 तेका मागीर 94 प्रिन्स जेकबाकान जॉयन जालो 94 आमी गेले गल्फ टूर केलो 96 केलो त्या उपरांत 2003 मारियो मिनेझीस हाचे तियात्र आमचो गल्फ टूर केलो आनीक मागीर 2012 सॅमी टावारीस हाचो आपल्या भुरग्यां सांगाताक आमी लंडन टूर करपाक मेळ्ळा
लंडन टूर प्लस गल्फ टूर. हय मागीर 2014 तेजो ती तिका सांडलेली आमी पयले फावट अमेरिकाचो टूर केलो. थंय आमी 2 शो केले तेजे. आनी 2017 प्लस लंडन गल्फ टूर हे जाले. आनी 2017 तेगेलो पुलीस ऑफिसर तियात्र तोय आमी केलो. आनीक सांगपा म्हणल्यार तो तियात्र आमी कॅनडा टोरंटोय केला. आनीक हिंगा पॅरीस फ्रांसाकूय केला. आनीक लंडन आनीक गल्फ टूर केले. आनीक बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. आनीक जेकबाक तियात्र नाचता आसतना दर म्हळ्यार तेगेले सिजनाक एक वर्सा भितर 2 सिजन आसताय न्हू. 2 तियात्र तो भायर काडटालो. आनी ते सगळे 3 वर्सां म्हणटा 4 फावटी हांव तेजे बॉम्बे टूर केला. बॉम्बे पुना टूर केला. आनी मारियो मिनीसागो तियात्र तो आमी गुजरात अहमदाबाद आनी बारोडा केला. आनीक सांगपा म्हणल्यार तियात्रां नाचल्याक जायत तियात्रिस्टांक हांव नाचलां. तेंचे बाराबर जायत कर्नाटका टूर केले. भरपूर जायत कडेन आमी हें केलें. हळगा म्हणनाका, मुर्डेश्वर म्हणनाका, होनावर म्हणनाका, अशें करून वेगवेगळे भागांनी थिंग वचोन तियात्र करपाक भाग मेळ्ळे. आनी लेटस्ट आमी आमचो तियात्र चलता खोबरू हो फाटीं आमी डिसेंबर 3 कारवार केला. थंय आमकां त्या तियात्राक भरपूर सामको लोकां कडच्यान प्रतिसाद मेळ्ळो. सारको चड म्हणल्यार जाता. आनीक अशें जातकच आनीक येवप बरें. जिस्मी बाब तुवें सगळें म्हळां एक अंतरराष्ट्रीय म्हणून तूं कलाकार तेन्ना फामाद जाता. आनी त्या वेळार एक कार्नवाल जेन्ना जाता सकयल्यान वयर येवप वयल्यान सकयल येवप हे खूब कठीण आसता. कांय कलाकार कितें आसा एक वयर गेलो सकयल येवपाक कितलें आसता कोणाक मुखार काडपाक सुद्दां हें आसता. तुमकां कशें दिसलें कार्नवाला सुद्दां व्हडलें हें आसता कार्नवाला सुद्दां सकयल देंवपाचें तुज्या मनाक कितें दिसलें? मोना म्हणजे कितें जालें आमचो जेवे देसांगे हो हेडा पार्टी काडटा वर्सा काडटा. कितले वर्सां जालें तो काडटा ते वालोर दिता ताका आमच्या सांग्यार तो एकटो चडसो आहा. आनीक एक दीस आमी अशें बसलो काय तो म्हणपाक लागलो आपणा थंय मातशें वांट घेयली जाल्यार बरें दिसतलें. बरें म्हणलें करया. सो हांवें तेगेलो घेयलो. आनी तुका सांगपा म्हणल्यार तियात्रा परस हांव तियात्र नाचल्यार मागीर आमकां कोण मेळनाय. कोण तियात्र पळोवपी आहाय ते कांय चुकोन येताय आनी मेळटाय आनी तुगे बरें जाल्या म्हूण सांगताय. रस्त्यार एक्टींग करप खूब कठीण हिंग आसता. कितें जाता हिंग सामकें लोकां फुड्यान करताय आनी लोकांचो मागीर प्रतिसाद मेळटा. तो आनी तुका सांगना. आनी तुका सांगपा म्हणल्यार म्हाका जो पळय प्रतिसाद मेळ्ळा कळ्ळें तुका तो आनी सांगपा न्हू. आमी कांसावली केलो. कांसावली ते सगळे वळखताय न्हू म्हाका कोण येता कितें हाडूं उदक हाडूं. दिसता बाब तुका खरें चलाचो देव बरें करूं. कित्याक तुमची म्हायती एक 4 लोकां भितर पावतली. आनी कलाकार कसो आसचो आनी कला कशी आसची खंय खंय पावचें हें तुमच्या माध्यमांतल्यान तुवें सांगिल्लें आसा. तुवें वेळ दिलो त्या खातीर तुका देव बरें करूं. तुकाय चड देव बरो करूं. कित्याक तुवें आमचो सांगेकार तुवें नाटककार तुवें नाटकां बरोवपी कळ्ळें तुका. आनी कोंकणींतल्यान तूं बरोवप करता तुगेल्यान जायतें. आनीक न्यूज रिपोर्टर आसा तूं आवडटा. आनीक तुवें म्हाका मान दिलो. म्हाका सामकी काळजांतल्यान तुका देव